जेजूच्या कुर्सामुळी माग आमचे पासून माय वेलांकणी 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 जेजूच्या कुर्सामुळी माग आमचे पासून. पवित्र क्रिस्ताचे कुरेन येवर आमकां आमचे देवा आमच्यान दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. भलायकेचे सायबिणीक नव्यान वेलांकनी एबो एबो पवित्र आंकवारी पवित्र आंकवारी भो पवित्र बो पवित्र त्रित्वेन त्रित्वेन तुका तुका सुरवेकतान सुरवेकतान जेजूची जेजूची आवय जावं आवयसा विचून काडली विचून काडली तुका तुका देवपूत देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते घडयेक ते घडये आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 महिने तुझ्या कुसव्यान सांबाळलो कुसव्यान सांबाळलो तेन्ना बगलो बगलो तो संतोष संतोष हांव हांव आतां नियाळटा नियाळता मोच्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही कुशलकाय ही कुशलकाय आनी संतोष आनी हो संतोष सोडोवंक आनी वाडोवंक सोदता वाडोवंक सोदता. हे दुखवलेल्यांचे हे दुखवल्यांचे माये तुवें कुशलकायेचो उगडास काडटल्यान काडटल्या एकेरीत शेकाय बसायल्या तो तीच शेकाय म्हाका या मोच्या गोरसानी कोर ज्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तर हाचेर खरो विश्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन विनवती कोत्ता देवाची खुशी जाल्यार हांव या नवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेलो शेकोर ना तर म्हाका गरजती कुरपा मागून घे हांगा तुमचे गरजो उक्त्यो करच्यो. या नव्याना वरवीं हांव तुजे मोजोतीर आसलोलो म्हजो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तो तेच कुशलकायेन कुशलकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुस्यान आसतना बोगली मोजें मागणे आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या थंय आसा osremode tu sudov ani sudov tuzo pujezu bagenti bredache mai amabapia gativ nadikor tanem cha munnan cha vidaramen naman bore kurpen bolele surves porchya tayasa
उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon tanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च्युता याचा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोचो पू जेजू Baginti breda ce mai amamba pianga tim nadikon atanim cha munnan shavidar amen. ए देवाची माये Edeva ce mai ए मोचे नोमान emoce naman तुका tuka घाब्रियल बोडव्यान Gabriel Bodbia केल्ल्या Kenya नोमाना सांगाती Namana Sangati म्हणून घे Madunge नोमान कृपेन बोलले Naman Kutpen ए Bolele मोचे नोमान Emoce naman तुझ्या Tucha वैभवाच्या Oivovacha मुकुटार Mukutar धाकटी धाकटी Dakti मोतिया Motia जावं म्हूण Samun हांव अंतरेकता Aontrekta ए संस्थेलांची Esostelenche बुजवणदारी Guzwandare देवाचो पूत Devacha Bud मुनीस जालो Munisalo तेन्ना तुका Tenna Tuka संतोष भोगलो Sotos Boglo त्या संतोषान Tesotosa हांव मागता Amakta तो उपकार Tuka म्हाका मेळून घे Maka Medunge ह्या पासत Ya हांव Paso सगल्यो Asoglio मोश्यो Mosho तुझ्या Tushia अनुदा खातीर Anodakati केल्ल्यो Kelio बऱ्यो करण्यो Bore Kunyo तुका भेटयता Tuka Betoita हांव तुजे कडेन Tuche Kore खतखत्यान मागता Kotkoten ज्या Makta खतखत्यान Chekotkoten तुजें काळीज Tuche Kalis जेजूच्या मोगान Jesucha Mogan लासतालें Lastale मोची Mochi खालती मागणी Kalti Magni ऐकून घे Aikunge आणि मोचे Ani Moche मागलेले उपकार Lele Upka म्हाका मेळोय Maka Miloy आमेन Amen उद्गाराची प्रार्थना देवाचे माये Devache Mai मोचो उगडास कर Mosa Ugudas हे बागीयोन Ebagion आंकवारी Akwari आणि माये Ani Mai तुजो हांवें Tusave सदांच Sadan उगडास करूं Ugudas Kuru म्हाका आदार दी Maka Dadi हो बागीयोन Bobagion आंकवार मारये Akwar Marie देवाचे माये Devache Mai जेजू लागीं Jesu Lagi मोचे पासत मार Moche Pasot Ma हे निर्मळ Enirmo वस्तुरे Ostore जेसून म्हाका Jesus Maka भायर घालूंक Bair Galu खेदींच Kedis निर्मी नाका Nirminakai मारये Marie म्हज्या काळजान Moche Kalsa तुजो मोग करूंक Tuso Mokuru आनी म्हजे Ani जिबेन Moche Chibe तुजी तूस करूंक Tujitus Kuru केदनाच हांवें Natave तामना जावं Tamonasa निर्मी Nirmi मारये Mae जेजू खातीर Jesu Katir तुज्या Tuchia व्हडल्या Polya मोगा पासत Moga Paso हांवें ताचो Aventatso मोग करूंक Mokuru निर्मी Nirmi मारये Marie हांव तुजो Haun Tuso एक कालतो चाकर Ekalto Takur जावंक निर्मी Saung Nirmi मारये Marie हांव सगलोच म्हाका Asoglots Maka तुज्या हातान घालता Tuchia Tan तूं Galta म्हाका Tumaka मानून घे Madunge आनी Ani म्हाका Maka सांबाळ Sabal मारये Marie मोच्या Mocha निमाणी मोन्नाचे निमाणे Nanche Nimane घोडयेर Godie पर्यान Poria तूं म्हाका Tumaka साडी नाकाय Sandinaka नमान मुरये Namanure तूं म्हजो आसरो Moso Aslo म्हजे पासत माग Moche Pasot Ma तुजेरूच हांवें Tucheru Save सगल्या म्हज्या Soglia Mocha कारजांतावन Kalsanta बरवंसो दवरला Barvoso Dolla मारये Marie तुजेर Tuche बरवंशान Barvoshan
पात येवन येवन रावता ताका रावता ताका तूं केदींच तूं केदींच साडी नाकाय साडी नाकाय तुका जाय जाल्यार जाय जाल्यार मारये मारये तुजेर पात येवन तुजेर पात येवन रावतात तांकां रावता ताका सोडवड मेळनासतना सोडवण मेळनासतना केन्नाच उरना केन्नाच उरना नोमान तुका नमान तुका देवा बापाचे देव बापाचे दुवे दुवे नोमान तुका नमान तुका देवा पुताचे देवा पुताचे माई माई नोमान तुका नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पवित्र आत्म्याचे पोतिनी पोतिनी नोमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिंदादीच्या वृंदादीच्या टेंपला टेंपला बागेवन माये भाग्यवन माई ओदृश्टाक उदृष्टा सांपडलेल्यांच्या सांपडलेल्यांच्या आदाराकीये आदाराके ओस्कोतांक अस्कोता आदार दी आदार दी पोरचे खातीर पोरचे खातीर माग माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी देवाक आनी देवा भेटेल्ल्या भेटलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनंती कर विनंती कर तुझें तुझे पवित्र पवित्र आनी व्हड नांव आनी व्हड नांव वाखाणटात तांकां वाखाणटात ताका तुजी खेरीत तुजी खेरीत मोजत फाव कर मोसत फावो तूं कर कोरिया वय म्हूण तू कोरिया वय म्हूण आमकां दाखय आमकां दाखय एबो एबो निर्मळ आंकवारी निर्मळ आंकवारी आदावाच्या आदवाच्या सगल्या चोलयां मदें चोलयामध्ये खालती तूं खालती तू आमकांय आमकां तुजेच सारकी तुझे सारखी खालती खालती आनी निर्मळ कर आनी निर्मळ कर पातकाचे पातकाचे बांदपास सोडय बांदपार सोडून कुड्ड्यांक कुड्ड्या उसवाड दी उसवादी आमकां एक आमकां एक आनी निर्मळ निर्मळ आनी बागीवन आनी बागीवन जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसाक एका दिसा तुज्या सांगाताक तुझ्या सांगाता तुज्या पुताक तुझ्या पुताक आमच्या दोनयान आमच्या दुनिया आमी भोगूंक पावू आमी भोगूंक पावू आमेन आमेन नव्यानाचो पयलो दीस हे निश्कळोंक हे निष्कळोन आंकवारी आंकवारी देवाचे देवाचे वोडते रोचणे मोठे रोचणे सोर पदवेदारान सर पदवीदारा तुजे सवे तुझे सवे व्हड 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 वस्तू केल्यात वस्तू केल्यात जशें ताणें जशें ताणें संवसार रोसतना संवसार रचतना सगळें उदक सगळे उदक दोरयान जमयलें दर्यान सोमयलें तशें तशें ताणें आपली ताणें आपली दौलत दौलत आनी सोबिताय आनी सोबिताय तुज्या ताय तुझे ताय एकठायल्या एकठायल्या हे प्रितुमे हे प्रितमे वयले वयले वोडते रोचणे व्हडते रोचणे संवसारांतले संवसारांतले वोडते व्हडते सोबिताई सोबिताय देवाच्या देवाच्या पवित्र टेंपला पवित्र टेंपला पवित्र रिद्वेचे पवित्र रित्वेचे बागे बागेत आमी तुजी आमी तुझी तूस कोत्ता तुस कोत्ता भलायकेचे भलायकेचे मोगाल माये मोगाल माये आमी तुजे लागीं आमी तुझे लागीं मागता मागता आमचे आमचे इगोर्जेक सांबाळ इगोर्जे सांबाळ पाप साहेबाचेर बाप साहेबाचे तुजो आशीर्वाद घाल तुझो आशीर्वाद आनी घाल सगळ्या आनी सगळ्या बऱ्या मनाच्या बऱ्या मनाच्या मनशांक राख मनशाक राख सगळ्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुझ्या भुरग्यांक राख राख आनी तांकां आनी तांकां फुडें आत्म्याची पुरी आत्म्याची भलायकी दी भलायकी दी पवित्र माये पवित्र माये आयच्या आयच्या तरणाट्यांक तरणाट्यांक पातकाच्या पातकाच्या काडोकांतले कालोखांतले वाटाय वाटाय आनी नीज मार्गान नीज मार्गार तांकां चलय तांकां चलय आमच्या आमच्या आंकवार आंकवार चेड्या चेडवांनी चेड्या चेडवांनी आपले आपले आंकवारपण आंकवारपण फावो तशें फावो तशें सांबाळूंक सांबाळूंक तांकां तांकां कृपा कर कृपा कर आमचे आमचे घोराबे घोराबे मोगान मोगान जियोशें कर जियोशें कर खरेंच खरेंच तूं तूं आवय बापायचो आवय बापायचो नमुनो राणांचो राणाचो आसरो आसरो दुखवलेल्या दुखवल्या काळजांचो काळजांचो बुजवंडार बुजवंडार गरजेवंतांचो गरजेवंतांचो थेवो थेवो आनी पिडेस्तांचो पिडेस्तांचो बोरवोसो बोरवोसो आमकां आमकां देवाची देवाची कृपा कृपा आनी मोग आनी मोग मेळून घे मेळून घे म्हूण म्हूण आमी आमी तुजे लागीं तुजे लागीं मागता मागता हे तरेन हे तरेन आमी आमी सदांच सदांच देवाची देवाची विश्वासी विश्वासी भुरगीं कशीं भुरगीं कशी चलूं चलो आमेन आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन मधुर गीतांनी तुका
भितूर गितांनी तुका बापा सोम्या तुका मी आयला तुका बलिदान भेटोवंक आयल्या ओयमान जेजू क्रिस्ता प्रितीच्या मोगाल सागोरा मोगाला राया प्रितीच्या ओलादीक म्हज्या आदाराक ओयमान जेजू क्रिस्ता मोगाल सागोरा मोगाला राया प्रितीच्या पोलादीक म्हज्या दाराक बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसू मोगाच्या भयणी भावानो आयज व्हडे खुशालकायेन ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या आमचे आंकवार मायेचे जल्माचे तयारेक आयज तयारेचो पयलो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय आंकवार मारिया भुरग्यांक दिशा दाखोवपी उजवाड मोगान आनी जाणवायण रस्तो उजवाडीत कोत्ता जेजूक भुरग्यांचो चड मोग आसलो ह्याच खातीर तो भुरग्यांक आपल्या सुरशी हाडूंक लायता ह्याच जेजूक मारयेन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयलो बरे तत्वां मुल्यांनी चलूंक बरे मार्गदर्शन दिले आमच्या गोराब्याची भुरगीं आमची गिरेस्तकाय आंकवार मारेची देख घेवन आमी आमच्या भुरग्यांक मोगान आनी जाणवायण वाडूंक आमकां आदार मागुया वेगवेगळ्या जाग्यार त्या आमी आयल्या देवाचे कृपेन साबीणमायची जल्माची तयारी बरे तरेन जावंक आनी ह्या नव्यानाचो फोल आमकां सगल्यांक मेळूंक आनी देवा बापान आपलो सुभाम आशिर्वाद आमचेर घालूंक देवाची मोजत आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया ह्या सुरवातीच्या उतरांतली कल्पना मनान धरुया आनी आयचे पयले नवेन भुरग्यां खातीर भेटयला तर आमच्या भुरग्यांक आंकवार मारेच्या हातान घालुया आमच्या भुरग्यांक बरे रीत देखीन क्रिस्ती तत्वां मुल्यांनी बरे शिस्तीन वाडोवंक आमची जबाबदारी ही जबाबदारी आमी पाळटा आसतना आंकवार मारेची कृपा बळ आमकां ह्या नव्यानांतल्यान मागुया आनी कांय फावटी आमी चुकल्या देखून आमच्या पातकांचो उगडास करून आमच्या सोगत्यांचो उगडास करून जेजूचें बोगसणें मागुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्व वेदांत देवाक आनी तुमकां बाबा बरी न्हू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी दोनान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बरी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सौर पदवेदात देवा आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थुया आमची त्या सवा आमी जेजू मुखार दवरुया सायबीण माय मुखार दवरुया काकलूत सारा देवा आमी भोव सोगत भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या असक्तायेंत आमकां बोल दी म्हूण
आनी आमच्या कोट्यापणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक सर्वेस्परान म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक खोती बरीत काळजाच्यांक बुजवण दिवंक कैद्यांक सुटका परगटूंक बोणकोणींत आसलोल्यांक सोडूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस आनी आमच्या देवाचो सूत घेवचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका पाठयला. रुदोन कोतोल्यांक बुजवण दिवंक देवाचें उतर हें. देवाचे उदका ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सभाव जातलो. तूंच म्हजो दोनी. शुभवर्तमानांक सगळे उबे रावयात. Alleluia, sorvespora suis. Alleluia, sorvespora suis. Alleluia, sorvespora suis. Alleluia, sorvespora suis. Amoc sto solgitati Munai lolo, Jivo uno munta somi uno kadako. Sannanci e dolor. Alleluia, sorvespora suis. Alleluia, sorvespora
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोव्या सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक कोयद्यांक सुटका पुरगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे उपकाराचे वरोस पुरगट करूंक ताणें म्हाका धाडला जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Vagani Kutha Christa. बाबणीनो गुड मॉर्निंग थोडी वस्तू बाबणीनो तुमकां सांगता आयचो विशय भुरग्यांचो देखून मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत मार्क चॅप्टर 10 जेजून भुरग्यांक आपोवंक ओर हाडूंक लायली आवय आनी मदर्स आपल्या भुरग्यांक जेजूशी हाडली म्हणटोच आवयानो तुमच्या भुरग्यांक जेजूशी हाडात सदांच प्लीज नाजाल्यार तुमची भुरगीं शेणटेलीं आयज भुरगीं शेणल्यांत प्लीज आनी आवयानो आनी बापायानो तुमी कॅप्टन्स वडील तुमच्या घरांतले जशें तूं वेताय बापूय तशीं भुरगीं वेतेलीं फुडलें जोत तशें फाटलें जोत बी तशें बात प्लीज मागीर बापाया लागीं मागता हांव तरणाट्यां लागीं मागता हांव जीं कानांतलीं तुमी घाल्यांत प्लीज काडात जेजूच्या पांयां सरशीं दवरात इट्स अ गे कल्चर homosexual culture तुमकां खबर आसता म्हाका खबर आसा प्लीज these are not fashions हें फाल्यां तुमच्या भुरग्यांचेर येतलें तुमी दारां उक्तीं करतात आवयानो प्लीज तुमचो ड्रेस कोड चॅक करात वॉट यू आर वेअरिंग कशी इल्लेंशें आयज मायक्रो आयलां बी केअरफूल फाल्यां तुमची भुरगीं सुबेज करतलीं प्लीज हो जागो पवित्र जायात जसो बाप आमचो देव पवित्र तशीं ताची भुरगीं ह्या पासत तांकां मिसाक व्हरात तांकां कुमसाराक व्हरात तांकां बायबल शिकयात तांकां तेल शिकयात आयज भुरग्यांक टायम ना दे आर ऑन द मोबायल्स आनी बाबडीनो जे मोबायलाचेर आहा ते भुरग्यां चडशीं भितर सोदतले यू कॅन सी द रिजल्ट्स आनी ह्या पासून बाबडीनो मोबायल्स दिनाकात भुरग्यांक प्लीज कार्टून्स मागीर रडटलीं सो भुरग्यांक जेजून वेंगेन घेतली तांचेर हात दवरलो आशिर्वाद दिलो आनी धाडली आवय बापायन हें करूंक लागत सो ही पयली वस्त आनी ह्याच पासून जायरुसाची दुवेक ताणें बरी केली ती विधवाच्या चेड्याक बरो केलो मेल लिहान पळय ती जेजू जिवीत दिता दॅट्स वाय जेजूशी वरात हाडात ताका आयज सुमय करात आयज तुमी जायतीं जाणां गोंयांत येतलीं हांव जाणा तुमकां आयदनां चणे आनी सगळें लागतलें टेक इट बट जेजूक आनी सायबीण मांयक व्हरात प्लीज दुसरी वस्त बाबडी न्हू तांकां कॉन्सक्रेट करात जेजूक आनी सायबीण मांयक बागेन मोनिका 20 वर्सां आपल्या पुताक आगुस्तिनाक कॉन्सक्रेट करताली रडटाली मागणें करताली सॅक्रिफायस करताली तेच करताली मिसाक वेताली प्लीज डू दॅट हें बेश्टें जायना
बी तोशें बात एक आवय सांगताली फादर सांग आवयांक सांग तुमच्या भुरग्यांक मिसा करून 90% प्लस दोन्ही भुरगीं 12वेक आसलेले आनी 10वेक आसलेले भुरगे मास मीस प्लीज आवयानो कॉन्सक्राट करात नेवर नेवर गिव अप तुमचे भुरगे सोऱ्यांत आसूं ड्रग्सान आसूं आनी कित्यान आसूं नेवर गिव अप मागणें करपाचें sacrifice करपाचें रोडपाचें मिसाक वचपाचें कुमसार करपाचें प्लीज बायबल प्लीज डू इट तिसरी वस्त हांवें सांगलें ती भाशेन मोबायल्स कार्टून्स देन एनादर एरिया दागे आयज ह्या मिसाक आहात ती आनी सगळीं गोंयकारां प्लीज तुमच्या पांयांक जितले दागे आहात ते हांगासर कातरून उडयात तुमी नोखत वॉट इज दॅट आय नो प्लीज भुरग्यांक एक कुमकुम तिकले लायनाकात प्लीज काळी दोडी कांकणां घाली नाकात प्लीज आय नो बिकॉज आय वेंट थ्रू तेल उदक मीठ दूंप वाती यूज करात बेजार केल्लो प्लीज तुमच्या घरांनी चवथी वस्त एकल्याचें नांव घेवन तुमच्या भुरग्यांचें नांव जिजस आय कॉन्सक्रेट माय चायल्ड नेम दोतू विन्संट हांव to the Sacred Heart, Immaculate Heart every day. जेजूच्या काळजाक सायबीण मांयच्या काळजाक every day. कॉन्सक्रेशनची प्रेयर आहा तें आतां म्हज्यानी बोलूंक जायना सांगूंक जाय बट a small prayer please do it. Second or मागीर डिवायन मर्सी नांव घेवन करात आमची आनी सगळ्या संवसाराची दोतू मारियाची काकूत कोर very very effective. हे भाशेन नांव घेवन मोत्तोल्यां सोबें नांव घेवन ओखाको दिसो तेस करात डिवायन मर्सी न्हय फकत 3 वरांचेर बट एनी टायम ऑफ द डे एंड द नायट सो म्हणलें प्लीज ओके देन अबॉर्शन्स करिनाका प्लीज डोंट डू IVF तुमकां खबर ना म्हाका खबर आहा बायबलाची नांवां घाल्यात तुमच्या भुरग्यांक आयज मॉडर्न नांवां घालत बायबलांतली जे बाग्योंत आहात ओर आमच्या पयल्या क्रिस्तांवांची नांवां बाग्योंत आहात बिकॉज दे बिकम देयर पेट्रन सेंट्स ते मागूंक लागतले सगळे बाग्योंत जेजू सायबीण माय जुजे प्लीज भुरगीं कुसव्यांत आसतना दादल्यांनो आनी बायलांनो हात धरून मागणें करत हांवें जायते अनुभव आयकल्यात आनी भुरगीं जायतीं बागेवन जातात देन तुमच्या भुरग्यांक हांवें सांगलां ती भाशेन मिसाक आतां हॉलिडेज आहा नोवेनां आसतलीं प्लीज टेक देम नोवेनांक म्हयन्याक एक पावटी कुमसाराक व्हरात. Then everyday Bible, there's a beautiful app on the mobile called Jesus Reigns Marian. Jesus Reigns Marian. थंयसर दिसपट्टीचीं वाचपां आहात दिसपट्टीचे बागेवंत आहात आनी दिसपट्टीचे नोवेनां आहात एवरी डे. बाबा थोडे उपाय हांवें तुमकां दिल्यात प्लीज घेयात सोदात बागेवन जात. एक उतर म्हणटलो आमी सगळीं गोंयकारां प्लीज आयज गोंयांत जेजू जावं सायबीण माय जाय प्लीज आयज गोंयकारां एकामेकाक सांबाळिनात. आय एम सॉरी टू से दीस. हांव सारको नाजाल्यार तुमी सांगात म्हाका. हांव आयकतालो बाबा न्हू थोडीं झगडटालीं हांगासर झगड प्लीज हांगाचो हो जागो झगड्यांचो न्हय प्लीज हो जागो गाडयांचो न्हय. हांवें गाडयो आयकल्यो प्लीज गाडयो सोडून दियात. हांव जाणा आयज चडशे भुरगे नांवान उलो करिनात गाडयांनी उलो करतात. वाय वॉट सैतान भितर सरलेलो आसा. प्लीज चेंज युअर लायफ बागेवन जायत पवित्र जायात. आमेन. सगळीं उबी रावया. आंकवार मारिया भुरग्यांक दिशा दाखोवपी उजवाड आनी तांकां मोगान आनी जाणवायेन वाडोवंक
आंकवार मारिया आमचो रस्तो उजवाडीत करता. तर आंकवार मारयेचो उजवाड आमकां मागता आसतना ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. आमच्या यात्निकांनी आनी मोतव्याशांनी भुरग्यांक अदीक आपुरबायेन वेंगोंक आनी तांचे पासत वेगवेगळ्या कार्यावळी वरवीं देवाचो मोग तांच्या काळजांत रिगोवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले राजकार्य चलयतना भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी तांकां फलादीक पडटा तसल्यो सरकारी सवलती निर्माण करूंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भुरगीं जावन आसात आमच्या देशाच्या फुडाराचे खांबे. सगळ्या भुरग्यांक देवान आपल्या आसऱ्याखाल दवरूंक आनी सगळ्या वायटांतली आनी विघ्नांतली तांकां निवारूंक आनी आपल्या शुभम आशिर्वादाक भरूंक सायबीण मायेचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. वालांकांनी सायबीण मायच्या मोजतीन पयस पयस तावन आयलेल्या यात्रेकारांक देवान राखूंक आनी तांची सगळी मागणी देवान पुरी करूंक आनी सगळ्या वायटांतली आनी विघ्नांतली आमकां सगल्यांक निवारूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जायते आमचे गराबे एका भुरग्याच्या देण्यांक आशेतात. असल्या गराब्यांचेर देवान आपली काकलुतीची नदर घालूंक आनी एक भुरग्याचें देणें तांकां फावो करून कुशालकायेन तांकां भरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या भयणींनी केल्ली मागणी तूं स्विकारून घे. आमच्याय मनांत आमच्याय काळजांत जायती चिंतनां जायते आवडे आसात, ती सगळीं ती सोजमताय. तर आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. धन तोयरडार गीत गावयात. खानीक मोगाचें. खानीक मोगाचें तुका आमी बेचोन दिता. स्वीकार कर तूं
समोर पिता बापाक आनीक मोगाचे तुका आमी भेटोवन दिता स्वीकार कर तूं दोयेंते आत्या कांचान समोर पिता म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भुंयेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरविसपूर मानून घेवं देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच ताका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतल्यान उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापून म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भोगतीन आमी उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वोर ती तुजी विस्मिता सर्व काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वण्णार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोषान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Dolbaraco surves potro Povit Dolbaraco surves potro Surgani संसार पोल्यात तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय Dolbaraco surves potro Sorvesporacie nawi Jeta taka zuj Utsurgi tuka zuj zuj Utsurgi tuka zuj zuj Dolbaraco surves potro बाबा खरोच न्हू पवित्र तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडो आनी तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीत आनी उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराची हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù নব্যানে dolor. Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù নব্যানে dolor. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. लिओ 14वा आमचो भाग्योन बाप ती सगळ्या राचे आमचो गवळी बाप आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्या ती आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे स्टेगोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसरीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगासर एकठांय जालेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सुबा देण्यांनी तांकां बोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगात तुजो पोती बागेवन झुजय बागेवन दोर मृतांक आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेल्या प्रार्थना आमी सगळीं बरोबर आज जोडून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासन रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. समेची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप केली आमची ताकद
देवाचे शरीर संसाराचे पाप पातळी आमची काकूट कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप कातकेले आमकां शांती दी सुपुल्ल्या भुरग्यांक मोजेशी येवं दी म्हणटा जेजू आनी आज जेजूक शेवतात आनी आमच्या भुरग्यांक ह्या जेजूक समर्पितात ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी शेवटना गीत गावयात जेजू भाशेन कोमन्या घेवचे पयलीं चोत्राय दवरची आमी जाणो जायतो लोक आसा पांय घालूंक सुवात ना तेन्ना जेजूक शेवता आसतना जी गोंयांत रीत सांबाळटात ती सांबाळची एकामेकाक दुखोल नाकात लोकय नाकात बरी एके वळीन रावात आमचे पाद्री तुमचे सोरी येतले दोनूय वाटांनी वळी करून रावच्यो आनी पाद्री येता थंयसर तुमी कोमन्यांव घेवचो आनी दुसऱ्यांकूय कोमन्यांव घेवंक आदार करचो देव बरें करूं उपकार करून कोमयां जिबेर घेवचो म्हूण मागता हांव Gesù भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान Moji pradona Gesù भाशेन जावचें हांवें विसंदी साकिना किना तांती वोन मुताची म्हज्या मोनाची ताकाना जेजू भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना Gesù भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना कालीच म्हजें देवूळ कशें Oczamo galdeva kati Chitnato si sopna moji Sorgatla soya kati Gesù भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना Gesù भाशेन अशें हांवें म्हजी प्रार्थना Gesù भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना Gesù भाशेन अशें हांवें हीच म्हजी प्रार्थना
Gesù bacina siave Uloitana vavutana Gesù bacina siemona Esmoji pratona Gesù bacina siave Uloitana vavutana Gesù bacina siemona Esmoji pratona Mocha mogal Gesù bacina Mocha de vaksanche ave Uche kushin mochi kushi Ujis kushi kochi tuve Jesu bashin nashi ave Uloitana vavutana Jesu bashin nashi mona It's mochi pratona Jesu bashin nashi ave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona It's mochi pratona Mocha mogal Jesu bacin Sogle avet sociele Kos moche motin dukan Sogle takat svom tele Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona It's mochi pratona Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siave It's mochi pratona Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona Ismochi pratona Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona Mochi pratona Mocha Jesu bacina ve Urânta în fulcele Anita ca becea vela Acet bacin disele Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona It's mochi pratona Jesu bacina siave Uloitana vavutana Jesu bacina siemona It's mochi pratona Civitazo ar socorru Rupta centur cebitur Calzabitor razzo ave Octa ta ceutor Jesu bacina siave Uloitana
utara Subashina Shiana It's Moji Pratona Subashina Shiave Luitana Vavutana Subashina Shimona It's Moji Pratona Sogle Chitop Sogle Korop Tacha Mogan Borchelin Tacha Hatanat Galun Uir Podet Solchelin Subashina Shiave Luitara Vautada Subashina Shimona It's Moji Pratona Subashina Shiave Luitara Vavutana Subashina Shimona It's Moji Pratona दुसरें गायन घेऊयात जेजू तुझो उगडास पुरो tuzo ugraas buruk alzan burung sotus goro koslo saitur sotus samson rup polion tu kabokson ye kalsa kamsha Kazatam shat Kazatam shat Kazatam shat Now Jesus che sod mahanadik Ciber moum bogut suadi Anandayon omrutodi Alnitadar boboladi Kazatam shat Kazatam shat Kazatam shat Kazatam shat Jesu dira matolya chak Borvosha duki patkacha Onya asya sotolya Sorga suka boktolya Kazatam shat Kazatam shat Kazatam shat Kazatam
감사담샷 konchejibik takot sanggung konang takot burun galung portos ontos Jesu gebokso bogun matut zanon saucot ye kalsadamsyat ye kalsadamsyat ye kalsadamsyat ye kalsadamsyat आमच्या दायच्याक जेजू संतोष आमचो दुचाक साजनांक बागा सुबोगुया जेजू मोगा आमच्या राया ये काळजात आमच्या ये kalzat amsyat ye kalzat amsyat ye kalzat amsyat Jesu tuzo ugdas puron kalzan burung sotos koro Oslo zaitur sotos samsot rup podon tu kaboksot ye kalzat amsyat ye kalzat amsyat ye kalzat amsyat ye kalzat amsyat Jezuce surmanadik ciber mohun bohut swadik anan gayon amrutodik alne dadar boboladik ye kalzat amsyat kalzat amsyat ye
काळजात आमच्या ये काळजात आमच्या Magnolia Morwosha duki patkiacia Koria asria sotoliacia Sorga suka muktoliacia Ye Alzatamcia Ye काळजात आमच्या ये काळजात आमच्या ये काळजात आमच्या Ciebie takot sagum Konan takot burun galum Portos sotos Jezuk bokso Bogun matut Zaro zauzot Ye Alzat amcia Alzat amcia Ye Alzat amcia Ye Alzat amcia प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सरवडणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन मातशें बसुया आयज सांजे 8 वरांचेर पुरसांव आसतलें सदांचे सुवातेर इगोर्जे सामकार सगल्यांनी एकठांय जावचें आनी ह्या पुरसांवांत आमी कोंकणी उलयतात ती म्हणल्यार गोंयकारां सगळीं शेवटाक वेगवेगळ्यो भासो पयल्यो आसतल्यो आनी मागीर आमी गोंयकारां कोंकणी उलयतात ती फाटल्यान आसतली तशेंच ह्या दिसांनी कुमसारां हे परी सकाळीं 8 ते 9:30 वरांचेर आनी सांजे 4:30 ते 6 वरांचेर जातली सगल्यांनी कुमसार जावंक विनंती आसा तशेंच सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी आयज सावन 10:15 सवाय 10 हेच सुवातेर हेच इगोर्जेंत
कोंकणी भाशेंत मिस जातलें. तशेंच मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी जाणो इगोज बोत्ता आमकां पांय घालूंक पासून सुवात आसना, तेन्ना जी शिस्त सांबाळूंक जाय ती शिस्त सांबाळची. बिश्टीच गर्दी करची न्हय, एकामेकाचेर पडचें न्हय. कोमन्या घेतल्या उपरांत जाता ते भाशेन तुमच्या सुवातांचेर वचून दुसऱ्यांक सुवात करची आनी अशे तरेन माणसुगेन रितीन आमी कोमन्याव आनी हेर मांडावळ सांबाळची म्हूण मागता. आनी तशेंच आयज सांगला ते भाशेन आमी कोमन्याव जिबेर घेवचो, हातीन कोणेच घेवचो न्हय. सगल्यांक देव बरें करूं. सगळीं उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमची सवे आसूं. सोमी जेजू बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडेवंतांचो परामर्श करूंक, तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणी आज्ञा दिली. ह्या समारंभान भावा भयणीनो, पिडेवंतांक देवाच्या आधीन करुया. सगळी कुडी आत्म्याच्यो दुखी आनी सोंसणिकायेन बगूं आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणान भागेली जाल्यान तशेंच तांचे बुजवणेंत आमकां वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. आशिर्वाद घेवंक सगल्यो तकल्यो बागुयात. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवी आसूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार तो आसूं, तुमची राखण करूंक तुमचे फाटल्यान चलूं, तुमचेर तो नदर दवरूं, तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी सदांच तुमचे ताय आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उरतकार शेवटा गायन करुयात. बाई खेदीन तुजें नांव. तुझे नाव वाखाणटा तुका सगलो गांव. आयज आमी म्हणूंक येयल्या मायेगा तुझें बेसांव. वेलाक आनी सायबिणी आयज तुझ्या पांया चोरी विस्वासान आयल्याव आमी. माये आयक आमची मागणी वेलाक आमी सायबिणी आयज तुझ्या पांया चोरी विस्वासान आयल्याव आमी.